Residents of Sonchi village in Sattari have raised serious safety concerns, filing a complaint at the Valpoi police station over increasing misconduct by outsiders. The complaint highlights issues such as alcohol consumption in public places, rash driving, and repeated public nuisance, prompting locals to demand immediate police intervention to restore peace and safety in the area. सोनशे गांवांत सध्या एक स्पॉट जाल्लो आसा आनी तो पळयत जाल्यार मायनींग पीट तो थंय बारीक बारीक भुरगीं जावं ड्रग्स हे सगळे वाडलेले आसा. आमी जेन्ना एप्लिकेशन दिल्या तो आमकां सांगता की तुमी जेन्ना आमी रावा थंय आनी तुमी आमकां कॉल करात त्या स्पॉटार, पूण हें आमचें काम न्हू. तें आमी सांगपाचें काम केलां. फाल्यां सकाळीं बरें वायट जालें तेन्ना रिस्पॉन्सूय कोण घेतलो. आयज हें घडोवंक जायना म्हणून आमी हे मुद्दम तांकां इन्फॉर्मेशन करपाक येयल्ले, पूण ते आमकां रिप्लाय घालो ते हिसपान आमचे कडेन ते म्हाका तरी ते लायक जावना. सो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो आनी जो स्पॉट आहा तो बंद करपाचो. तेजे कडल्यान आमचो सोनशी गांव एक बरो उरलो, इतलेंच सांगता. एक्चुअली कितें जाता तें कितें म्हटल्यार ड्रग्स जाता. दुसरें म्हटल्यार जर ती जागा पळयत न्हू, त्या जाग्यांनी कितें घडटा पळय फोन सुद्दां अशें दिसता. आमचे लोक आतां बायलां चलता आनी आतां काजी लागलेली आसा. ते बायलांची फकाणां मारता आनी कितें करता, व्हडल्या व्हडल्या हें करता, पिसाड्यो मारता आनी चेडवा चेडे तांकां सोरो हाडटा, बियरी पियाता चेडवा थंय नाका नाका ते घडटा. ते एक चेडू जाल्यार 6 जाण चेडे आसता आनी तो स्पॉट पळयत जाल्यार सगळो मायनींग पीट जाल्लो आसा. केन्ना कितें घडोवंक शकता त्या खातीर आमी हें घडोवंक जायना म्हणून आमी हें सादूर रावन आमी पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा.